टायमार जाल्या लिडरशिपान केल्या, पण पयले सुवातेर हांव काँग्रेस पार्टीचे धन्यवाद म्हणटा, इंडियन नॅशनल काँग्रेसचे आनी तेंचे लिडर ज्यांनी ज्या पार्टीन म्हाका म्हाजे एक गरीबातलो भुरगो आनी स्टुडंट विंगांतसून येयल्लो भुरगो 27 वर्साचें काम करून 27 वर्साच्या हितून म्हाका म्हाजें नांव एक टायमार दिल्ली व्हरोन म्हाज्या CECन हाडलें, पण खंय तरी आमचे लोकल लिडर्स हितून फेल जाल्यात वयर दाखोवपाक की यंग लिडरशीप आनी कॅडर जेनी काँग्रेसीक काम केला, जेनी काँग्रेसीक हातभार लायला, हे एकदा दोनदा जावना. लास्ट इलेक्शन जाला म्हाज्या वांगडा, त्याच्या पयलीं 2019 जाला आनी त्याचे दुःख दिसता, कारण हे जे टायमार हे लोकल लिडर्स असले निर्णय घेतात जाल्यार आमी यंग इंडिया जो न्याय ह्या आमच्या कार्यकर्त्यांक केन्ना मेळटलो असो म्हाका प्रश्नचिन्ह पडटा. कारण आयचो कॅन्डिडेट आहा जो नॉर्थाचो, तेका तेच्या पयलीं 3 फाटी तिकेट दिल्या आनी त्याच्या उपरांत आतां तिकेट दिल्या. हेचो उद्देश कितें आनी खंयचे आमी हे घालता तितून म्हाका एक संशय येता. आनी हे लोकल आमचे लिडर्स आहात ते दर खेपे फेल जाल्ले आहात. 2022 फेल जाल्यात आनी म्हाका दिसता आतां सुद्दां फेल जाल्यात अशें म्हाका हे दिसता. कार्य करूंक आसतलो आनी इंडियन नॅशनल काँग्रेसचे हांव धन्यवाद म्हणटा आमचे श्री राहुल गांधी, जेनी NSUI यूथ काँग्रेस हेच्या टायमार तेंच्यांनी जर अशें प्लॅटफॉर्म आमकां दिवंक नासले, जेच्या टायमार इलेक्शन जाता जाल्यार थंयसर सुद्दां आमी ह्या पदा पर्यंत पावचे नासले. सोनिया गांधी, खरगेजी आनी बाकीचे आमचे सगळे लिडर्स जे महात्मा गांधी, पंडित नेहरू आनी आमचे इंदिरा गांधी यांचे आमी आदरणीय पळोवन आमी ह्या पार्टीन आयले आनी ह्या पदा पर्यंत पावले. त्या खातीर हांव ह्या सगळ्या लिडरांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी हेच्या फुडें न्यू लिडर्स, न्यू फळी तयार करपाक हांव सतत आसतलो आनी ज्या ज्या टायमार काँग्रेसीन अशें कितें नाका जाल्लें जाता तेन्ना आवाज उठोवपाक फर्स्ट आसतलो. कारण काँग्रेस पार्टी म्हणटा ती डेमोक्रेटिकली काम करता आनी चळवळ आनी न्याय दिवपाक काम करता अशें म्हाका म्हणणें आसा. आनी म्हाजे दोनूय कॅन्डिडेटाक शुभेच्छा. त्याच्या वांगडा सुद्दां कार्यकर्त्यांचे खुबशे म्हाका फोन आयले की हे कितें जालें म्हणून. कारण आमी पळयता की 4-4 तिकेट आनी परत थोड्या मनशांनी जे काल सकाळी 2 वर्सां जॉयन जाल्ले तांकां तिकेट. वॉट अबाउट आवर कार्यकर्ता, वॉट अबाउट आवर जे लिडर्स जे ऑलरेडी एक्झिस्टिंग MP आसात तेंचे कितें. घरान सुद्दां कितें वायट जालें, स्वताच्या हितून जालें सुद्दां ओपनली उलोवपी वायट ते वायट, खरें ते खरें. आतां हितून आमची लोकल लिडरशीप फेल जाल्ली आसा हितून सांगपाक कितें तरी. कारण एक तरी तांकां खबर आसचें ना काय खबर आसून दोळे धापले आसतले कळ्ळें. कारण आमच्या काँग्रेसींतले कार्यकर्ते तळ्या गळ्यान आसात जेणी खुबशी काम केला आनी ही आमकां प्लॅटफॉर्म आसलो ज्या टायमार आमी नवी लिडरशीप दाखोवपाची आसली ती आमी दाखोवंक ना. हितून आमची लोकल लिडरशीप फेल जाली.